Спорає клятства, сасна гномантука, сове спорає клятства, сасна гномантука, туму форто, ту подвида, душі мойма, согляд ванта, tu fordo, tu podvida, duši môj ma sogľak fanta, sorve spora je kľad stefa, sasna no mantuka, sorve spora je kľad stefa, sasna no mantuka. भविष्य सगळ्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोललो हो दीस हांव दिता आनी हे सेमीस विटिता ते ओतम्या पेद्रू पाशेको आनी आर्कांच्या पाशेको अंचे पासो आमच्यो गोर सोमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगडासुरी आमकां कोणी तरी म्हणलेले म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेले हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कोश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा आमकां धरून ही मिसाची भेट भेटोवया आनी मिसाची भेट भेटयतना जावं मागीर हांगासर आसा ती वांटो घेता ती उगडेक आमच्याच घराब्यान रावन वांटो घेतली तांकां सगल्यांक हेच दुनिया देवाचें बरेपण ह्या मिसान मागून घेवया देवान आमकां राखल्या सांबाळल्या देवाचे उपकार आठोवया आनी कोरोना महामारीक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यान तांकां सर्गीचें सूख मेळूं म्हण मागुया पिडीन पडलेले आसा तांकां दुनिया देवाचे पिकोणी मागुया काळजा मोतीन बिरांत रिगलोल्यांक दुनिया देवाच्याच बुजवण मागून ही मिसाची भेट भेटूया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. पातकाक लागून मनीस पातकाच्या कालोखान घुस्पटलोलो वेल काल बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्याच पुताक संवसारांत धाडलो ही परब थोड्याच दिसा आदीं आमी संबरबल्या आयज जेन्ना सोम्या जेजूची आप परगटणेची दोबाजीक परब आमी संबरबता तेन्ना तोच जेजू आपूण जिविताचो कोरो उजवाड कसो सगल्या पोरसांक पोलजोळटा हो व्हड गूट आमी आयज जेन्ना संबरबता तेन्ना आमी दोर एकलीं हें सोत वळखूंक आनी ताचेच वाटेन चलूंक ह्या मिसा बलिदानान कोतकोत्यान मागुया आयचे मिशनरी परबे सुमयार पवित्र सभा आयचो दीस आफ्रिकाच्या मिसावांक भेटयता पवित्र सभेचो हुस्को आमचो करून आफ्रिकाच्या भावा भयणां आनी केरीत भाशेन थंय वावुरतल्या पाद्री आनी म्हत्वाच्या पासत भावार्थान आमची प्रार्थना देवाक उबारुया पूण जायती पावटी ही आप परगटणेची परब संबरूमता तेन्ना जेजू राय सोगटा सर्वांचो ताणेंच दिलोलें बरेपण सगळे परजे हें मानून घेवंक आमी जायते पावटी फाटीं उरल्या जेजू भाशेन बरेपण दुसऱ्या सव्यान पडोवंक आनी दुसऱ्या सव्या वांटूंक फाटीं उरल्या देखून देवाच्यान एकामेकाचें बोक्षणें मागूंक म्हणया हांव बाकी देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध हे पासत घेवन सदांच सांगवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराद लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. Sumia kaklut kur
मोहिमा देवाक उंचोरगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीय सोर पदवेदार देव बाबा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिन वाजताव तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटाव सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोकेत्राच्या उजवाडान सगल्या पोरसांक तुज्या एकाच पुताची ओळख दिली. ताच्या वरवीं आमकांय आमी भावार्थान ओळखूंक पावल्या. तशें एका दिसा तुजे मोहिमेच्या मुखामोड रूप पळोवंक निर्वी आनी आनंद भोगूंक आमकां पावय. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या आसासता. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. उठ, पोरसोळीत जा, उदेलो सुर्या. जशी प्रितुमेर वचून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला, तोरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरसोळटा. तुजेर सर्वेस्पर आतां वयर सरता, देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुज्या उदेवाक ताच्या पोरसोळाक आशेतात रासा. दोळे उबारून सोर भोंवती फिरय, सोर भोंवती पळय. एकठांय जावन सगळीं तुजेशीं येतात, पयस सोट्यां येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या धुवांक हातार दोन हाडटात. अजाप जावन सगळींच पोरसोळीत जातली, होय तुजें काळीज दादोशी जातलें. तर तुजे उंटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्तकाय, राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिंडा हिंडांनी येतली उंटां, मिद्यानाची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां. शेबातावन येवन भांगार दूंप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळीं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. सगळीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. सबाब, तुजी मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर तावन प्रितुमेच्या शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली. सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. तार्शिसाचे आनी दिपां सुव्यांचे राजा आपलो राजदोंड घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना कानिको घेवन पावतले अराबियाचे आनी इथिओपियेचे राजा. ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतलीं सोर राष्ट्रां. सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो.
दोलदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. सबात तुझे मुखार सर्वेस्परा सोडपोट पोटली सगळीं राष्ट्रां. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवान तुमकां फुक्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावोचें मुन्यारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवेंच निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां. तशेंच आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकेच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां ओतम्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागिवोन धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक तांची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ओन भावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ते सांदे जाल्यात आनी तेच बासावणेंत तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार सगळीं उबी रावया. Sorvespora sui sui, sorvespora sui sui, sorvespora sui sui, sorvespora sui sui. सोम्याचें नोकेत्र उदेलोलें पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्यान. सर्वेस्पराक Sorvespora sui sui, sorvespora sui sui, sorvespora sui sui, sorvespora sui sui. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुद्याच्या बेतलेहेमान जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतीतान कांय विद्वान जेरुसाल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, निकतो जल्मला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? ताचें नखेत्र उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताच्या बरोबर आख्खें जेरुसालेम. सोमेस मुखेल याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या 2 शास्त्रांक जमून क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ह्या विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. ताणें ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहेमान, कित्याक बागनारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुद्याच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा, जुदाच्या मुल्का मदें सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुज्या हातान निबजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरजेक गुंड्या परी चलयतलो. तेन्ना ते विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलें तें हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बाळकाची सोद करूंक धाडून म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर करात आनी तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाकाय कळयात. राजा आयकून ते भायर सरले आनी ताणीं उदेताना देखलोलें तें नखेत्र तांच्या मुखार वचूंक लागलें आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावतोच थांबले. नखेत्र पळोवन ते एकदम कुशाल बरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळक आपले आवयक मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी तो सोरपटून ताणें ताका नमस्कार केलो. उपरांत
आपलीं भांडारां उगडून तीं दिणी समोर पिलीं, भांगर, दूब, गोंडरोस. पूण हेरोदेशीन परत वचोन आसां देवान तांकां सपनांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन ते आपल्या देसान परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणानो, एक वस्त विचारता. ते विद्वान क्रिस्तांवूय जुदेवूय न्हय, येताना आपल्या धर्मान ते आयले, जेजूक भेटले, खुशाल जाले. जेजूक भेटले तेन्ना आपल्याच धर्मान जियेले आनी खुशाल जावन परत गेले तेन्ना ते जुदेव वो क्रिस्तांव जावंक ना, त्याच धर्मान जियेले. जाल्यार विचारता, जेजूक मेळूंक कित्याक खुशाल आसले, जुदेव आनी क्रिस्तांव कित्याक जावंक ना तर? तिसऱ्या उतरांनी म्हणटा, जेजूच्या भेटेची निरफोड जाले काय ते? पयले अनबावडती, जेजूक भेटोनूय अनबावडती, जेजूक भेटोन परत गेले तेन्नाय अनबावडती. आनी आयज व्हड परब गरोवता हांव. चिंताय काय सपन येताय? आमच्या जेजूक पावर ना तर, जेजूची कुशालकाय अनुभव कांयच बदल ना तर. भाऊ भयणानो, चिंतून घालून मुखार नियाड करता. पूण हुंच टायमार जबाब दितलो ते मातशें सोदून काडे, नाजाल्यार विचारशे सारकें मरे ते अनबावडती उरले आनी अनबावडती उरोन हांव आनी तूं क्रिस्तांव जावन कसो फायदो काय मोच घेवन वचा. मोदेकोच हाचो जबाब दितलो, पूण जबाब दिता आसतना हो जबाब म्हणून सांगचो ना. बाबा भयणानो, तीग जाण पाम ऑयल काडपाचीं झाडां ताचे ते वावर करताले. तेकूय दोनी आसले आनी तेकूय एक दीस थंय सावळेन बसून बासाबास करताले. ते एक जाण, तांतलो एकलो जाणटो आसलो, दोग जाण मातशे तरणे आसले. हे तरणे आसा ते एकामेका लागीं बासाबास करून म्हणटाले म्हजो धर्म सारको, दुसरो म्हणटालो आपल्याचो धर्म सारको. आनी तांचे मदें बरेच एकामेका सवेन आर्गुसांव जाताले. एकामेकाक आपल्याचो धर्म मानून घेवंक वो तो मुखी म्हणून ते एकामेकाक सांगताले. दोगांय त्या जाणट्याशीन आयले आनी म्हणलें, आतां तूं पळय खंयचो धर्म सारको तो. आनी दोगांय एकामेक आपल्याच्या धर्मा विशीं उलयताले. तेन्ना त्या जाणट्यान अशें म्हणलें, पळया आमी गिरोण आसा जी आमकां तेल काडटा, थंय वचपाक 3 रस्ते आसा. पयलो रस्तो दोंगराचेर वयसून सकयल देंव, धाकटो करो पूण रिस्क जायती आसा. दुसऱ्या वदान म्हणून दोंगराच्या उजवे वाटेन उणें पडटा खरें, पूण आख्खेच दोंगरा ती वाट आसा ती बुराक पडलेले. तिसरी आसा ती दावे वाटेन, आनी दावे वाटेन आसा तो लांब रस्तो, पूण ते वदान वचपाचो रस्तो बरोच आसा. जाल्यार एक वस्त ताणें विचारलें, आमी ते गिरणकारा लागीं पावले म्हणटच तो गिरणकार केन्ना विचारता, खंयच्या रस्त्यान येयल्लो रे तूं? वो तो गिरणकार विचारता, तुजो माल जो तुवें म्हाका हाडला, पाम हाडल्या ती, तेल काडूंक हाडल्या ती, वालोराची मरे? बाबा भयणानो, आमच्या जिवितांत सान देवाक आमी जें कितें समर्पिता तें वालोराचें जावंक जाय. आनी देवाक कितें समर्पिता तें वालोराचें जाल्ल्यान त्या विज्ञानांनी जेजूक दिल्लीं दानां खंयची ती सांगाय, मातशें बेगीन फास्ट सांगाय. पयलें दान खंयचें दिलोलें? बरें, भांगर दिल्लें. भांगर कित्याक दिल्लें काय? दाखोवंक जेजू राजा म्हणून मानून घेतलो ताणी, जेजू राजा म्हणून. आनी जेजू राजा म्हणून मानून घेतलो आनी ताका राय कसो भोजलो. दुसरें दान
दूप देवाक भेटय. जेजू सवेन हें देवपण आसलें आनी तांणी मानून घेतलो हो संवसाराचो रोचपी, हो संवसार सोडोवपी. देव कसो तांणी ताका मानून घेतलो आनी देव कसो मानून घेवन आपल्याचें दान समोर पिलें. तिसरें दान गोंडरोस. मनशाक पुरताना ताचो वापर करतात. मानून घेतलो जेजू देव आनी मनीस म्हणून, आनी देवपणान आनी मनीसपणान हो सोडवणदार आयला जो सगल्यांचो राजा. ही ते दानां वोंपताना ताणें मानून घेतलें आनी सगळीं दानां वोंपताना ताणें मानून घेतलें. तेन्ना पिशे काय ते आपल्याचो गांव देश सोडून ते नोकेत्रां फाटल्यान वचून जेजू शिनपाव. पिशे काय ते तांकां इल्लीशी कुशालकाय एका भुरग्याक पडोवंक जाय आसली ती. पिशे काय ते तांकां आपल्याच्या जिवितांतल्यान आसलेली मोलादीक वस्तू ते बाळकाक भेटो. तो बाळक भांगर हातो आसलो काय, तो बाळक दुंपा घातल्या उपरांत ताचें कितें चोट्टलें आसलें काय, गोंडरोस दिल्या उपरांत त्या भुरग्याचें कितेंय तरी बरेंपण ताका मेळूंक तो गोंडरोस सांबाळून दवरतलो आसलो काय. तरी आसतना आपल्याचें आसलेलें मोलादीक वस्तू ते ताणें दिलें आनी आपल्याचें मोलादीक वस्तू आसा ते दिलें तेन्ना तांणी आपल्याचें मोलादीक वस्त समोर पिली आनी आपली मोलादीक वस्त देवाक समोर पिली वा जेजूक समोर पिली. तेन्ना जेजूय रावता आमच्या जिवितांतल्यान आमी आमची मोलादीक वस्त समोर पितेलो म्हण. आनी आमची मोलादीक वस्त जेन्ना आमी समोर पिता तेन्ना देव आशिर्वाद घालता, देव कुशालकाय दिता. कित्याक आमी आमचें जिवीत मोलादीकपणान दिलें म्हण. तेगूय जाण जेजूक अणभवूंक आयले राजा. तेगूय जाण जेजूचें बरेंपण पळोवंक आयले, देवाक बुजूंक आयले, मनशा रुपान देवाची सोडवण जाता तें पळोवंक आयले. आपल्याचेंच समोरपण ताणें केलें कित्याक सासणागी पडले आनी आपल्याचेंच समोरपण करूंक तर गेले जाल्यार व्हडांतलें व्हड देणें देवान तांकां फावो केलें तें म्हणल्यार कुशालकाय. कित्याक ताणें आपल्याचें बरेंपण आसलें, आपल्या लागीं मोलादीक वस्त आसली ती जेजूक भेटयली. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतल्यान क्रिस्तांव कशें आमी जियेतना आमच्या जिवितांत मोलादीक वस्त जेजूक भेटयतात काय आमी. कोण एकलो अशें म्हणो हांव शाणो आसलो, हांव हुशार आसलो आनी हुशार आसलो देखून हांव दुसऱ्यांक बदलतालो. दुसरे कितें वायट करता तें तांकां बरें जावंक आदार करतालो. आतां हांव शाणो जालो, आतां म्हाकाच बदलता. बाबा भयणीनो, आमी जण एकल्यान तर आमकांच बदलले जाल्यार जावं क्रिस्तांव जावं खंयच्याय धर्माचो मनीस जावं आमी तर आमचें जिवीत तर देवाक मानता तशें जियेले, प्रमाणीकपणान तर जियेले. होच जेजू सोडवणदार म्हजो जातलो. कित्याक हांवें म्हजें मोलादीक देणें देवाक भेटयलेलें आसा. हांवें म्हजें मोलादीक देणें म्हजें जीण देवाक भेटयलेली आसा. हांवें म्हजेंच मोलादीक देणें एक मनीस कसो मनशाचो वालोर हांवूय जियेता आनी दुसऱ्यांकूय जिवंक आदार करता. शाणो जातलो काय हे विद्वाना भाशेन आपल्या जिवितांतल्यान बरेंपण आसा तें देवाक समोर पितलो? शाणो जातलो वो शाणेपणान जियेतल्या दुसऱ्या मनशांकूच पडोवंक उरतलो? शाणो जातलो आनी तुजेंच बरेंपण आसा तें देवाक भेटयतलो आनी इनाम जिखतलो? ह्याच खातीर कांय जाग्यांचेर अशें म्हणलेलें आसा, दीस इज द सिजन. जेजू जल्मलो आनी कांट्याचो मुकूट दवरला, दीस इज द रिजन. या सत मानता देवा, सर्वोद्वेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याचपुता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरविसपावलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंसवाता काळ ताणें गोड सोंसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका पिलो,
तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला दुयेंतांची आनी मेल्यांची मुजबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक बोगदांचो एकदार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार दवरया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ताचे गुट अदीक खोलायेन समजूंक आनी संबोरंबूंक आनी ताचो अर्थ आनी समजणी साद्या उतरांतल्यान भावार्थ्यांक शिकोवंक तांकां देव कृपेचो उजवाड आनी बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारभार चलयतल्यांनी आपल्यो पदव्यो सांबाळपाचो आपस्वाद फाटीं दवरून पोरजेचो केरीत भाशेन दुर्बलांचो तरणाट्यांचो आनी श्रिस्तीचे उदरगतीचो पासत देव मनशाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांनी ह्या नव्या वर्सांत पावल मारतना क्रिस्ताच्या पोरजळान भरून चिंतनांनी उतरांनी आनी कोरण्यांनी ताचे नीज गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका. संवसार इतलो आधुनीक जाला तरूय संवसाराचे आनी केरीत भाशेन आफ्रिकेच्या जायत्या भावा भयण्यांक क्रिस्ताची वळख मेळूंक ना. देवाच्या मोगाची तांकां ताण लागलेली आसा तर असल्या मिसावांनी जेजूक परगोटूंक सोबार देव आपोवणी आनी क्रिस्ताचे काळजीदार संदेशकार फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे कोताव तुका. बापा मगडा विद्वानांनी ओळखून घेतलो जेजू रायाचो राय देव आनी बरोबर मनीस म्हणून तर मनशा रुपान देवान दिल्ली सोडवण हेच आमच्या रायाक सदांच आमचें बऱ्यांतलें बरें समर्पण जिविताचें करूंक आमकां आयती कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. Bapak betu banganaka rubenaka आपल्या काळजा सोवेवो जेजू तुझे काळीज मागता आयच्या दिसा आखी जिणेत देवा खुशी कुरीस लेगू मोगान वेगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता जेजू मागता कोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोगता. विनवया मोच्या बाबा भयणनो हे आमचें बलिदान चोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा
आयज आमी तुका भेटोंक भांगार दूप आनी गोंदरोस घेवन येवंक ना, बगर गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो. हे दानाच्या रुपान जेजू क्रिस्ताक तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता, तेच बलिदान करता आनी तुका आमचे आत्मीक पसोवन आमी घेता. तर तुज्या पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दयाळ दीस घाल म्हूण मागता. आमच्या सुमया जेजूची नांवेन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वागताव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. Hoy अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारान सासणाचे देवा सोर्फ कडेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसाक नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उक्ते केले आनी मनीस नव्यान ताचे वेगीन आयलो. तुजे सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमचे विनाशी सैमान फुकोट सोडलो अविनाशी मान. एकवटो कितलो अजापांचो सोमेस मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Profit, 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 dol baratsu survis modu, surgani sosa, bolia dusza wojbowa, u surgi tu kasuj sur, suj, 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 sorves poracina vi, jeta taka suj, suj, u surgi tu kasuj, suj, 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 suj. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartați cu porgotuia. Gesù melo, Gesù जिवंत Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगड्यास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच पवित्र सभेचो उगड्यास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जोवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुवें फुडजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरतान सरकारांनी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमेन.
आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमोसान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें धोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयता सासतांच्या सासता. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे पितरेचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वाना परी आयज आमी जेजू बाळकाक सोयबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या भावार्थान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्या रुपान ओळखला आनी ताका आमचे भितर घेवन विंगयला. तर आमची काळजां तुका भेटयल्यान तेच परी जिविताच्या सगळ्या गोडितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान ताचो पाटलाव करूं. जेजू वाट आमचे ओक्रिस्ती भाव भयणांकूय दाखोवं. शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या पोडजोडीत सुखेस जावं. तुका आमी दिन वासूंक पावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसूया. बाबू भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां जेजूच्या आपकोर घोटणेची कुशाल परीत परब आवडयता. इकोसीन जाता सगल्यो इगोज म्हणटाय मोडल्यो, पूण जी जेजूची झोलमाची इगोज आहा ती मोडूं ना. कित्याक मोडूं ना? जायते तरेकवार राजांनी दवरले, ती कित्याक मोडूं ना? तुज्या घराको घोट केलो हे दुताय जाल्यार म्हाका कित्याक धरूं ना? अशें कित्याक मोडूं ना? केन्नाय राजा आहाय ते चोयले गोट्यांक आयले ते कालर केसो आहाय तेंगेलो गेलो ना जाल्यार मातशें गोट्यांचे
दुसऱ्यांगे तुगे घराको गोटो ना जाल्यार कपला गोटा आहा तेतून मातशें वचून चुये. काडे आसतलो जो आफ्रिकाक, एक एशियाक जो मातसो ब्रावन आसतलो, आनी एक युरोपाकूय ते बराबर गोरेलोय आसतलो. आतां हे तेलगूय विद्वानाक तो 3 कोरान दवरल्या, जे राजा थंय दवरताले ते म्हणटाले आमचे भाशेन मरे, आमचे भाशेन न्हेसण मरे ताची, कितें तरी आमचें आसतलें म्हणटा तो. आनी ह्या खातीर विचारलोलें म्हाका धरूं जात जाल्यार चोय मू. धरूं जाल ना, हांवें तो जापाप दिलो तो युट्यूबाचेर येतलें, पोतून सेरवां आयकाय आनी खूंय दवरता सांगाय. हांवें जबाब दिल्लो आहा तो. बाबू न्हू आयज ही दोनी मिसाची मांडावळ करता. हे पयले मिसाची मांडावळ करता न्यू मॉन्सोन, आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली पांडिकोल आनी गोटुंगे विभाग. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूं मॉन्सोन पयले मिसार बाराबर तेंबी, आनी दुसरे आनी तिसरे मीस जातले तांची मांडावळ करूं कॅटिकिस्तान देव संदेशकारां. फुडल्या सुमारान मॉन्सोन तेंबी आनी आख्खी फामिली येवंक मागलोली देव संदेशकारांची आख्खी फामिली की मिसां जातली. तिसरेर आमचे कपेलान सायबिणीचो दीस करतले हांव, कित्याक ह्याय वर्साक सायबिणीची मुर्ती घराब्यान भेटोवंक मेळचे ना. तिसरेर हांवें दिला टायम 7 वाजता, जो तर वाड्यांनी जो टायम सगल्यांक मेळून तर बदलला कांय परवा ना, बदला, पूण एक बराबर ही सायबीण आख्याच वाड्याक जावं दी. दुसरी वस्त म्हणल्यार हांवें मागणी धाडल्या, जो तर तुका दिसता ही मागण्यावन अदीक बरें तुज्या लागीं मागणी आसा कर, पूण तुज्या कुटुंबा बराबर कर आनी तुजी भेट सायबिणीक भोगती कर. तुमीच मागलेलें म्हज्या लागीं, फादर आमी सायबिणीक येता तेन्ना आमच्या घराब्यान भेटेक कितेंय तरी घालता बोल्सान म्हूण. आमकांय तशें करूंक मेळचें ना, कित्याक हांव मुर्ती धाडिना म्हणून. तेन्ना हांवें तुमची विनोनी मानून घेवन एक एनवलप धाडल्या. कोणाक फोर्स करिना. तुका तो दिसता कितें घालून दिवचें दी, तुका तो दिसता ब्लँक धाडचें धाड, कित्याक तें मागीर तुमच्या फुडाऱ्या लागीं तुमी दिवचें वेग्यान दियात. कित्याक फुडाऱ्यांक सांगलां 4 ते 5 दीस ते एनवलपाच्या भितर कोणूच पयशांक हात लावचो ना म्हूण. ते उपरांत मेजून म्हज्या लागीं दितली आनी मागीर त्या उपरांत हांव तुमकां मागीर तो अमावंट कितलो आसा तो सांगतलो. वाड्याचो सांगचो ना, वाड्याचो जाय जाल्यार मागीर भितर ऑफिसान येवन तुमी थंयसर चॅक करूं येता. 5 तारखेर आमच्या कपेलाचे PPC वांगडी आसा, तांकां सांजेच्या वेळार जमात जातली 6:30 वाजता. धावेर आमच्या कपेलान भुरग्यांक पयलो कुमिन्यांव दितले मिसां 8:15 आनी सांजे 4 वाजता. 8 तारखेर ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायक आनी भुरग्यांक कुमसार आसतलीं सांजे 5 वाजता. गेल्या आयताराक दोर्मदान जालां तें 2360 रुपया आनी क्रिस्मसाच्या दिसा जें दोर्मदान जालां तें 50 आनी 5724 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. सॅनिटायझेशनाच्यो कांय वस्तू म्हाका हाडून पावयल्या, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Ai lai bara
देवाचे